नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायामोगाचे येवकार. दीसभराच्यो महत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो. कटमगाळ दादाक लागून आयआयटीक नाका म्हणप हें गोंया खातीर दुर्भाग्य, सांगता मुख्यमंत्री. आयआयटीक विरोध करतल्यांची आपल्याक समजना मानसिकताय, मुख्यमंत्र्यांचें म्हणणें. लोड वाडयल्ल्यान वाडोवन आयिल्ली लायटीची बिलां जाली रद्द. वीज खात्यान ही सगळी बिलां सारकी करपाक केल्या सुरवात. गिरायकांक नवी बिलां करतले जारी, सांगता वीज मंत्री सुदिन ढवळीकर. गोंयच्या दर्यादेग वाठारांनी व्हडा प्रमाणात बेकायदेशीर रेंट गाडयांच्या वेवसायाची कागाळी परतून एक फावट मुखार. गोंयांत एआय कॅमेऱ्यांचे प्रकल्प तात्पुरते धुकल्ल्यात फुडें. आता 15 जुलय सावन लायतले चालीक, सांगता मंत्री मावी. कारापूरच्या मेगा हाऊसिंग प्रकल्पात बांदिल्ल्या राखणे वण्टीचो विशय पावला मुंबय उच्च न्यायालयात. बुधवारा जातली पयली सुनावणी. फाटल्या 87 दिसां सावन सुरू आसा थळाव्यांचें आंदोलन. साळगांवच्या पेट्रोल पंपावेल्या पेट्रोलात जाला उदक मिक्स. लोकांनी उक्तायलो दुबाव. पेट्रोल भरून गाडयो मदींच बंद पडिल्ल्यान लोकांनी उक्तायल्ली तिडक. आणि फाटल्या 24 वरांत राज्यांत कांय कडेन चड जाल्यार कांय कडेन कमी पावसाची जाल्या नोंद. हवामान खात्यान राज्यात 30 जून ते 1 जुलय मेरेन ऑरेंज अलर्ट, जाल्यार 2 ते 6 जुलय मेरेन येलो अलर्ट केला जारी. आता खबरो विस्तारान. आयआयटीक विरोध कित्याक करतात ते आपल्याक समजना. विरोध करतल्यांची मानसिकताय आपल्याक कळना. आमी कटमगाळ दादाक मान दितात, पूण फक्त तांकां लागून आयआयटी नाका म्हणप हें गोंया खातीर दुर्भाग्य थारतलें, अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचें म्हणणें. जाल्यार सरकाराच्या जमनीर आयआयटी जाता, कटमगाळ दादाच्या सुवातेक आमी हात लायनात, अशें मंत्री सुदिन ढवळीकार सांगता. पळयात. लोक आयआयटीक विरोध कित्याक करतात ते आपल्याक समजना. फर्मागुडेर कटमगाळ दादाक लागून आयआयटीक नाका म्हणप हें गोंया खातीर दुर्भाग्य, अशें विधान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केलां. मुख्यमंत्र्याच्या ह्या विधानाचेर आतां फुडें कितें बोवाळ जातलो हें पळोवपा सारकें आसतलें. आयकात मुख्यमंत्र्याचें तें विधान. आयआयटीक विरोध करता तेंची मेंटेलिटी कितें आसतली ही म्हाका कळना. म्हणजे म्हाका दिसता की इंटलेक्च्युअल लोकांनी थोडोसो विचार करपाक जाय की हय की आमी म्हणटा की कटमगाळच्या दादा, आमी कटमगाळच्या दादाक पांया पडटा, बट तेज्या खातीर आमी आयआयटी नाका म्हणप म्हणजे हें दुर्भाग्य आसा गोंयचें खरें म्हणून तशें पळोवंक वचत जाल्यार. आनी आयआयटी सारकी इतको जेन्ना आमी गव्हर्मेंटाच्या स्वताच्या लँडार industry people should also come forward, कारण हें फ्युचर गोंयचें भविश्य हे हातूंतल्यान आसा. फाल्यां सकाळीं गोंयचे भुरगे जेन्ना आमच्या आयआयटींतल्यान पास आवट जातले ते यंग एंटरप्रिनर जाता आसतना आमकां दिसतले. म्हणून आमकां सातत्यान दिसता की हांव तातूंत चड उलयना, सहज म्हज्या तकलेंत उलयता उलयता विशय आयलो. फर्मागुडेर सरकाराच्या जमनीर आयआयटी येता, कटमगाळ दादाच्या सुवातेक आमी हात लायनात, अशें मंत्री सुदिन ढवळीकार सांगता. जो मनीस मार्किंग दाखयता तो एका शाळेंतलो एमटीएस. आयआयटी प्रोफेसरा कडेन ताका बसयात आनी ताका प्रस्न विचारात, अशी जाप सुदिनान आयआयटी विशयाचेर पत्रकारांक दिली. आयकात. जो प्रश्न आसा तो आमचो कटमगाळ ह्या विशयाचेर म्हाका दिसता हांगा आमी हात लायना, ताका मात्तूय हात लायना. आनी आमची आयआयटीची जी जमीन आसा ती अप टू आयटीआय म्हणून आमचें जें पयलींचें आसा, आतां जें आयआयटीचें हॉस्टेल आसा त्या हॉस्टेलांत देखून आयटीआय आसा त्या लेवलाक ती आयआयटी येता. हाजे फुडें मुखार वचना ती आयआयटी. सो लोकांनी हेचेर विचार विनिमय करपाक जाय. कोण तरी कितें सांगता म्हणून कित्याक कितें करपाक जायना. मुख्यमंत्र्यानूय आज सुतोवाच केला सगळ्यांनी ह्या मोठ्या प्रोजेक्टा हातभार लावचो म्हणून. मार्किंग नीस दाखयता ते लोक कितें सर ते? कोणा? मार्किंग नीस घातल्या म्हणून दाखयता ते ते. भायले तांच्या जागे भायले नीस दाखयता ते. तितले पर्यंत पळय, IIT. देव मनीस ते कोण कितें दाखयता पळय ताका अर्थ ना. He is one MTS in one school. ताचे बरोबर तुमी बसा आनी ताचे कडेन प्रश्न आयआयटी प्रोफेसरा म्हऱ्या बसया ताका आनी ताका आन्सर क्वेश्चन विचारा. सर ते ओपोज ओपोज करपाक प्रश्नूच येना. हो गव्हर्मेंटाच्या जाग्यान आयआयटी येता. प्रोटेस्ट कित्याक? ओपोज येवपाक प्रोटेस्ट हो सगळे आसता. आज प्रोटेस्ट सगळे कडेन जालो न्ही. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर विलियम रॉड्रिगीश. राज्यातल्या वीज गिरायकांक मोडली थाकाय. कितलेशेच म्हयने चालू आशिल्ल्या चुकीच्या वीज बिलां विशीं सरकारान निमाणे कडेन पुष्टी केल्या. जायते गिरायकां कडल्यान अतिरिक्त लोड शुल्क आनी दंड चुकीचे शुल्क घेतले अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान स्वता मान्य केलां. आतां मेरेन लाखांनी वीज बिलां दुरुस्त केल्यात आनी गिरायकां कडल्यान एकठांय केल्ली अतिरिक्त रक्कम फुडल्या वीज बिलांत समायोजीत करतले अशें तांणी आश्वासन दिलां. पळयात. सगळ्यांक येवकार. आज मुद्दाम तुमकां पत्रकार परिशदे आपोवपाचो म्हणजे जे एश्युरन्स माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान दिल्ले ते गव्हर्मेंटान फुलफील करपाचो प्रयत्न केला आनी हो फुलफील करता आसतना जी लोड प्रॉब्लेम आशिल्लो आनी जाका लागून खूब लोकांची बिलां वाडलीं आनी ही बिलां सादारण नोव्हेंबर टू आज पर्यंत अशे जवळ जवळ 8 म्हयने, नोव्हेंबर, डिसेंबर, जानेवारी, फेब्रुवारी, मार्च, एप्रिल, मे, जून, जुलय, म्हणजे जवळ जवळ 8 म्हयने ही सगळीं बिलां आमी सारकी करपाक लागले आणि आजपर्यंत म्हज्या म्हायती प्रमाणे 7.5 लाख बील आमी सगळीं सारकी करून लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न केला. हेतूंतय खंय चुको आसा, कितेंय आसा जाल्यार लोकांनी आमच्या त्या त्या एक्झिक्युटीव इंजिनियर, एसिस्टंट इंजिनियरा कडेन एप्रोच जावचें. तांच्या माध्यमांतल्यान उरिल्ले कितें प्रॉब्लेम्स आसा ते सुटावे करपाचो प्रयत्न आमचे सगळे engineers under the chief engineer, electricity department हें सगळें काम फुडल्या एका वर्सा भितर आमी कंप्लीट करतले. आतां तुमी म्हणटले, इतलो टायम कित्याक काय जाय म्हणून. इतलो टायम जाय तो वेगळ्यो वेगळ्यो गोश्टी घडत गेल्यो आणि वेगळ्यो वेगळ्यो गोश्टी घडत आसतना ज्यो जुन्यो गोश्टी आसतात त्यो कोणीच पळोवपाचो प्रयत्न करूं ना. म्हणजे हेच सरकार न्हय, आज जवळ जवळ 10-12 सरकारां जालीं. 10-12 सरकाराच्या ह्यातूंत सुद्दां खूब त्रुटी आशिल्ल्यो. त्यो त्रुटी सुद्दां सोदून काडपाचो प्रयत्न आमच्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आनी डिपार्टमेंट माध्यमांतल्यान जाला. तरी आसतना हांव अशें म्हणना, मनीस हो चुकताच, मनशाच्यो चुको जातात, पण ह्यो चुको सुदारपाचें काम हें टॅक्निकल डिपार्टमेंटूच करूं शकता आनी त्या खातीर आमी जरी खुर्चेर बसले, सगळें काम हें टॅक्निकल डिपार्टमेंटा मार्फतूच जाता हें सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. आंदोलन हें करचेंच, त्या बद्दल दुबाव ना, पूण सकारात्मक गोश्टी आंदोलनात जर आयल्यो आसत जाल्यार बऱ्यो गोश्टी समाजा पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न डिपार्टमेंट करता, डिपार्टमेंटाचे इंजिनियर करता. पूण आंदोलन जर कित्याय कितेंय आसलें जाल्यार मागीर ताका वेगळें वळण लागता. आनी जें एश्युरन्स मुख्यमंत्र्यान दिल्लें की आपूण ह्या म्हयन्याच्या पयलीं हें सगळें करून दिता, तें एश्युरन्स आमी फुलफील केल्लें आसा. हें पयली गोश्ट आसा. आनी हें एश्युरन्स फुलफील करतना हांव म्हणना खूब दिलासो मेळ्ळो, पूण जांच्या कोणाक दिलासो मेळ्ळा तांकां योग्य रितीन तो दिलासो दिला गेला. प्रत्येकाचें बील सारकें करून जे पयशे तांणी एक्स्ट्रा पे केल्या ते सगळे पयशे, एक्स्ट्रा लोडा खातीर पयशे केल्या किंवा फायन भरल्या, ते सगळे लोडांतल्यान आनी बिलांतल्यान तांचे एडजस्ट जातले. सगळ्यात म्हत्वाचे म्हणजे हो जो excess demand and excess energy charges levied on consumers for failure to enhance their sanction load. The excess demand charges and excess energy charges जे एल टी कंज्युमर 2000 नोव्हेंबर 25 ते आजपर्यंत हे आमी विथड्रॉ केल्ले आसा आनी तांकां परत एकदां नवीं बिलां दिवन सगळो जो एक्स्ट्रा पेमेंट तांचो जाला तो तातूंत आमी एडजस्ट केला. गोंयांतल्या बेकायदेशीर रेंट बायक आनी रेंट कार वेवसायाचेर सरकार गंभीर जावपाक लागिल्ल्याचें मुखार आयलां. दर्यादेगेवेल्या वाठारांनी परवानो नासतना चलपी वेवसायांचेर येरादारी मंत्री माविन गोदिनान व्हडलें विधान केलां. तेच बरोबर डिजिटल टॅक्सी धोरणा संबंदी वेंचणुके आदीं कसलोच कठीण निर्णय घेवचो ना अशें तांणी स्पश्ट केलां. पळयात पुराय बातमी. गोंयच्या दर्यादेगेवेल्या वाठारांनी व्हडा प्रमाणात बेकायदेशीर रेंट बायक आनी रेंट कार वेवसायांचे कागाळी परतून एक फावट मुखार आयला. मांद्रेचे आमदार जी दारोलकारान येरादारी मंत्री माविन गुदिनोक मेळून नवे परवाने दिवप बंद केल्यार हे वेवसाय कशे चलतात असोय प्रस्न मांडिल्ल्याचो उल्लेख मंत्र्यान केलो. अशे बेकायदेशीर वेवसाय मांद्रे मतदारसंघात 100% चलतात असोय दावो ताणें केल्लो. हाजेर प्रतिक्रिया दितना येरादारी मंत्री माविन गुदिनोन ह्या गंभीर विशयाचेर चर्चा करपा खातीर 6 जुलय 2026 दिसा संबंदीत खात्याची संयुक्त बसका आपयल्या अशी म्हायती दिली. पर्यटक अपघातांच्या वाडट्या घडणुकां वांगडाच बेकायदेशीर भाड्याच्या वेवसायाचेरूय हे बसकेत सविस्तर चर्चा जातली अशेंय ताणें सांगलें. 6 तारखेर हांवें स्पेशल मिटींग आपयला विथ my entire department. कितें करपाचें तें आनी कितें करपाक मेळटा तें कायदेशीर करपाक जाय. कितें बेश्टें नी जर्क रिएक्शन घेयलें म्हूण जायना. चडशे एक्सिडंट जाता because of the tourist who are most of the time drunk आनी थोड्यां कडेन लायसन्स आसना. खंयची मॅकॅनिजम घालपाची, कशें कंट्रोल करपाची, रेंट कार दिवपाचें काय ना आमी बॅन केल्लें. तूं जाणा, हांवेंच बॅन केल्लें. कित्याक 2 वर्सां एकूय आमी न्यू लायसन्स दिवना. तरी आसतना फ्रेंचायजी करून एक ट्रीक खेळून तेणी थोड्योश्यो दिल्यो, तेंय मागीर आमी एसटीए बंद केलें. आतां थोड्यांनी रेप्रेजेंटेशन दिलां ना दिवपा जाय, आमचे यूथ अनएम्प्लॉयड आहा. सो तें आमी ते दिसा ठरयतले. डिसिजन कांय चेंज जावपा ना. थोड्यांची मागणी आसा रेंट बायक. आमचे यूथ चडशे कोस्टल बेल्टां इल्लिगली चलयता म्हूण. Like for example, they demand from Mandrem MLA Jeet, he says 100% आमचे इल्लिगल चलता. तूं लायसन्स दिना जाल्यार कशें लिगली चलयतले? गव्हर्मेंटाकूय रेवेन्यू ना पूण त्यो बायक भाडें मारता बायक्यो. So we have to review all that. हांवें हे खातीर 6 जुलय सेक्रेटरिएटान मिटींग दवरला. आमी त्या विशयाचेर चर्चा करून डिसायड करून कितें आमी फुडाराक करतले तुमकां सांगतलो. Every department, every service is on the digital platform. पूण तुमकांय खबर आसा, जितली म्हाका खबर आसा तेज्याहून चड तुमकां खबर आसा. टॅक्सीवाले आमचे डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर वचपाक रेडीच ना. ते म्हणटा हें गोंयकारपण, आमी गोंयकार डिजिटल प्लॅटफॉर्म वचना. म्हणजे एक टायमा आमचे एक सेंट्रल प्रायम मिनिस्टरान म्हणलेलें तें, गोवा के लोक अजीब हे. हांव इतलेंच म्हणपाक शकता, आमचे लोक अजीब घडये आसपाक शकता. So what to do? I cannot force it. See, I can take a horse to the water, I cannot ask it to drink the water. तांकां कितले भाशेन समजावपाक जावपाक ट्राय केलें. आनी आतां एक हांव फ्रेंकली सांगपाक सोदतां, elections next 6 months election will be there. Which government of the day will take any such harsh decision when elections are close? So it will have to wait till the elections are over. So for election now it has been hold. I am not saying it is on hold, but it is very difficult to take that decision because in view of we facing the electorate. गोंयांत अपघातांचो आंकडो उणो जाला असो दावो येरादारी मंत्री माविन गुदिनोन केलो. अपघात प्रवण वाठारांत सुदारणा जाल्ल्यान आनी रस्तो सुरक्षेच्या समितीच्या निर्णयाक लागून हो सकारात्मक बदल जाला अशेंय ताणें सांगलें. सध्या राज्यभर रस्तो सुरक्षे विशीं जागृताय मोहीम सुरू आसा. त्या उपरांत 15 जुलय सावन एआय कॅमेरे चालीक लागतले अशी म्हायती मंत्र्यान दिली. ब्लॅक स्पॉट्स आमी खूब काम केलां. एक्सिडंट रेट देंवला. Every state road safety council meeting आमी स्टेप घेयला, ब्लॅक स्पॉट काडला आनी कितलेच रेग्युलेशन चेंज केला. आतां आमी कॅमराय घालपाचे आसा. हांवें तुमकां हेजे फुडेंय दिला, दोनापावल रोड कितले एक्सिडंट जाताले, आतां एकूय जायना कित्याक कॅमरा आसलो चलयता सगळे. सो आमी इम्पॉर्टंट जंक्शनांचेर सगळे कडेन गोंयान to start with 1 जुलय आमी आतां ऑपरेशनल करपाचें आसलें. हांवें म्हाज्या डिपार्टमेंटाक सांगलां 1 जुलय करनाका, आनी मातशें अवेरनस जायना कित्याक लोक मागीर म्हणपा नाका आमी सडनली केलें म्हूण. So 15 July I set the deadline. That also we will be deciding on 6 केन्ना सावन स्टार्ट करपाचें, कशें स्टार्ट करपाचें. ऑलरेडी तेजेरूय म्हणपा लागले कॅमरा नाका. हें हांव समजना. अरे, you don't want monitoring, you don't want people to follow the rules. Bureau report, Gomantak TV. कानापूरच्या mega housing प्रकल्पा खातीर 176/1 बांदिल्ले राखणे वण्टीचो वाद आतां मुंबय उच्च न्यायालयात पावला. हे विशीं गोवा फावंडेशनान दाखल केल्ले याचिकेचेर बुधवारा 1 जुलयाक सुनावणी जातली. मजगतीं, थळाव्या लोकांनी प्रकल्पा आड सुरू केल्ल्या आंदोलनाक 87 दीस पुराय जाल्यात. आमचो 87th day आसा आयज, 30 जून 2026, कारापूर प्रोटेस्टाचो. आमची जी फाल्यांची कोर्टान केस आसा, हायकोर्टान थ्रू गोवा फावंडेशन केस आसा, त्या हितून कितें आसा की जी कंपावंड वॉल आसा विक्टम Contractor Infra Private Limited म्हटल्यार हावज ऑफ अभिनंदन लोधा हेंची 176/1 हितून तेंच्यांनी इल्लिगल कंपावंड वॉल बांदलेली आसा. तेजी इन्स्पेक्शनूय केल्लेलें आनी आमी पंचायतीक सांगलेलें की तेंच्यांनी तांकां परमिशन दिवंक जायना because there is no provision in Goa Panchayat Raj Act ज्या हितून ती इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन कंपावंड वॉलाचेर रेगुलरायज करपाक शकता. सो त्या खातीर आमी हायकोर्टान अपील केल्लेलें आसा because त्या कंपनीन एप्लिकेशन केल्लेलें आसा पंचायतीक की तेंची रेगुलरायज करूंक जाय म्हणून कंपावंड वॉल. आनी डेप्युटी टावन प्लॅनर बिचोलीम ह्यांनी तांकां टॅक्निकल क्लियरन्स ऑर्डर पास केल्लेली आसा रेगुलरायजेशना खातीर. सो आमी ती चॅलेंज करपाक खातीर एप्लिकेशन केल्लेलें आसा हायकोर्टान आनी फाल्यां तेजी फर्स्ट हियरींग आसा. सो आमी फाल्यांच्यो वेट करतले की 10 10:30 सुमार ती आमची हियरींग स्टार्ट जातली. सो ते रिजल्ट पळयतले आमी कशें कितें जाता तें. फाटल्या फावटी तुमकां जे तेंच्यांनी मान्य केल्लें तें जालां काय जावंक ना? कुठलो? ते तुमकां वांट्यो ज्यो दिवपाच्यो आसता. वांट्यो ज्यो आसल्यो मान्य केल्या ती 148/0 ह्या हितून पयलींच एप्रूव प्लॅन जो तेंचो आसलो त्या हितून 3 वाट्यो पयलींच ओपन आसलेल्यो पण तेंच्यांनी त्यो वाट्यो पयली ब्लॉक करून दिल्ल्यो. सो डेप्युटी कलेक्टराक जेन्ना मिटींग आमी पॉयंट आवट केलें की तेंचे ऑलरेडी तेंच्यांनी एप्रूव प्लॅनान 3 वाट्यो ओपन दवरलेल्यो आसा त्यो पयलीं ओपन करूंक जाय तेंच्यांनी. आनी तेजे भायर आमच्यो आनीक ज्यो 2 वाट्यो आसा त्यो 176 हितून येता. सो त्यो तेंच्यांनी जशें फुडलो प्रोसिजर वतलो त्यो त्यो ओपन करूंक जाय तेंच्यांनी. तुमचे पिटिशन तो बॉम्बे हायकोर्टाक न्हू? हय, हितून पर्वरीम जो हायकोर्ट आसा त्या हितून आमचें पिटिशन घातलेलें आसा. साळगांवच्या एका पेट्रोल पंपावेल्या पेट्रोलांत उदक मिक्स जाल्ल्याचो दुबाव थळाव्यांनी उक्तायलो. गाडयेत पेट्रोल घाले उपरांत कांय अंतराचेर वचून गाडी बंद पडली. उपरांत मेकानिका कडेन व्हेल्यार पेट्रोलांत उदक मिक्स केल्ल्याचें उक्ताडार आयलें. हे प्रकरणाक लागून थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या. पळयात. साळगांवां एका पेट्रोल पंपाचेर गाडयांनी उदक मिक्स आशिल्लें पेट्रोल घातिल्ल्यान बोळा पडलो. गाडयांनी पेट्रोल घातले उपरांत कांय अंतराचेर गेले उपरांत गाडयो अचकीत बंद पडिल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायली. अशें उदक मिक्स जाल्लें पेट्रोल सुमार 5 ते 7 गाडयांनी घातिल्लें. सगळ्यो गाडयो बंद पडिल्ल्यान परतून संबंदीत पेट्रोल पंपाचेर गाडयो हाडल्यो. हम लोगों ने आया था इधर तो पेट्रोल थोड़ा पानी मिक्स था और मैं गाड़ी बंद पड़ा तो हम लोगों ने काम किया है और भी सर ने डाल के दिया है पेट्रोल. ओनर ने कॉपरेट किया है? हाँ, किया है, कोऑर्डिनेट किया है. हांव सालिगांव गेल्लो. सालिगांव मातशें काम आहलें म्हणून तेन्ना म्हाजी गाडयेर पेट्रोल कमी आहलें म्हणून थंय लागीं आमकां सर्कला कडेन पेट्रोल पंप आहलें ऑयल ऑयल इंडियन ऑयलचें. सो थंय गेल्लो आनी थंय पेट्रोल घातलें आनी कित्याक म्हाजें ऑलमोस्ट सोंपपाक येयल्लें पेट्रोल. सो 3.5 लिटर 350 रुपयाचें पेट्रोल घातलेलें आनी थंयच्यान भायर सरलो आनी मातशें फुडें वचून म्हाजी गाडी बंद पडली. आनी गाडी बंद पडली म्हाका कळना नासलें कितें जालें म्हणून हांव धुकलून धुकलून तशेंच फुडें मागीर मेकॅनिका कडेन व्हेलें. मेकॅनिका कडेन पळयलें जाल्यार ऑलरेडी खूब जाणां लोक आहली. म्हाका खबर ना कितें जालें तें, पूण मागीर गाडी उस्पून पळयली. मागीर एकट्यान सांगलें की पेट्रोल चॅक कर कित्याक 4 जाणांचें ऑलरेडी पेट्रोल आसून पेट्रोल ना पण उदीक कहें येतालें. सो त्या डावटा खातीर हांवूय मागीर पेट्रोल ओपन करूंक लायलेलें आनी म्हाजी गाडी फूल मागीर तेणी गाडी ओपन केली, टाकी बी सगळी पळयली जाल्यार भितर ऑलमोस्ट म्हाजे जितले सगळे पेट्रोल घातलेले हांवें 350 रुपयाचे म्हटल्यार लायक 3.4 लिटर 3.2 लिटर आहले ते सगळे म्हाजे पेट्रोलान उदीक आहले. सो हे म्हाजे ते वयले उरलेले पेट्रोल भितरले आहले ते आनी हे सकयले सगळे उदक. तशें म्हाजी आनी एक 2 लिटराची बॉटल कशी आहा ती सुद्दां फूल उदकाचीच भरलेली आहा. मजगती पेट्रोल पंपाच्या धनयान मेकानिकाक हाडून सगळ्या गाडयांचे पेट्रोल काडून तांच्यो गाडयो दुरुस्त करून दिल्यो. तशेंच तांकां दुसरें पेट्रोल घालून दिलें अशें पेट्रोल पंपाचो धनी विल्बर टिकलो हांणी सांगलें. आमी 7 पंप उगडटात. पयलें आमी सॅम्पलिंग काडटात, टेस्टिंग. ओके, 1-1 लिटर काडटात पळोवपाक आनी मागीर डावट कितें आसल्यार सुबेज काडटात. पूण कितें जालें कांय ना, सॅम्पलिंग आसा आमचे कडेन भितर आजुनूय आनी ऑटोमेशनान आमकां तें वॉटर लेवल आसा ते आमी चॅक करतात. ती झिरो आसा खंयच, तिनूय 3 टांकयो आहा, 2 पेट्रोलाची डिझलाची, showing zero, no water level. Plus मागीर 7 चालू केलो, डिलिव्हरी चालू केली घालपाक. I think after 8-8:30 सुमार 9:30 कस्टमर रिटर्न आयले कंप्लेन करून की आमच्यो गाडयो बंद पडटा म्हणून. आनी चडश्यो न्हय मोटरसायकली, कित्याक आमी मोटरसायकली मरे हय घेतात हांगा ह्या पंपाचेर फाटल्यान ऑल मोटरसायकल हांगा येतात आनी गाडयो हांगा येतात. मस्त गाडयो 1-2-3 कितें गाडयो घातल्या, सगल्यो मोटरसायकली फाटल्यान. कंप्लेनी येवंक लागल्यो की बाबा आमची गाडी बंद पडल्या. आनी बंद पडटा म्हूण ते मॅकॅनिकाशें गेले, तांकां गमन आयलें की उदक आयलां म्हूण टाकयान उदक आसा. आतां आमी सकाळीं चॅक केलें 7 तेन्ना कांय ना, सगळें झिरो दाखयतालें. ओके, आनी आतां आमी चॅक केलें पोतून आफ्टर the complain coming, मागीर तो लेवल स्लो स्लो वाडूंक लागलो अंडरग्रावंड. आतां अंडरग्रावंडूच जावंक जाय, कित्याक नाल्यार उदक वयर सावन वचना, तें सगळें सील आसा. आनी लेवल वाडोवंक लागलो म्हूण हांवें कितें केलें, तांकां सांगलें, हांव घरा आसलो पोरवरी, आयलो हांवें येता म्हणलें, don't वरी तुमी कस्टम मॅकॅनीक हाड म्हणलें, तांकां हेल्प करा, तांचे पेट्रोल काडा, नितो करा, कार्बोरेटर बी कितें नितो करा आनी पेट्रोल रिप्लेस करा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर वीना मांद्रेकर. गोंयांत पावसाची तीव्रता चालूच आसा. फाटल्या 24 वरांत कितल्याशाच वाठारांनी मध्यम ते नेटान पावस पडिल्ल्याचें नोंद जाला. सगळ्यांत चड पावस मडगांव 126.1 मिलीमीटर आनी सांखळे 118.4 मिलीमीटर जाल्यार सगळ्यांत कमी दाबोळे 46.6 मिलीमीटर पडलो. मजगतीं हवामान खात्यान राज्यांत 30 जून ते 1 जुलय मेरेन ऑरेंज अलर्ट जारी केला, जाल्यार 2 जुलय ते 6 जुलय मेरेन येल्लो अलर्ट जारी केला. कांय वाठारांनी 30 ते 40 किलोमीटर वेगान वारें मारून गोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आसा असो अदमास उक्तायला. गोंयांत जे तरेन उत्पादन चलता तें पळयलें जाल्यार फुडाराक गोंय उत्पादन क्षेत्रांतलें मुखेल केंद्र म्हळ्यारूच मुखेल मॅन्युफॅक्चरींग पावर हब जातलें अशें मुख्यमंत्री सावंत सांगता. वर्ल्ड MSME डे कार्यावळींत मुख्यमंत्री सावंत उलयतालो. आयकात. Economy, it is a hub for the innovation and emerging as a manufacturing service for the powerhouse. आमी ज्या पद्दतीत वेगवेगळे मॅन्युफॅक्चरींग हांगासर जावपाक लागला, निश्चितच खात्री आसा की इन फ्युचर गोंय हें खूब बऱ्या पद्दतीचो एक मॅन्युफॅक्चरींग पावर हावस सुद्दां जावपाक शकता. म्हणजे शिप बिल्डींग पासून ते आमी पळयता की मरीन क्लस्टर जेन्ना गोंयांत एस्टाब्लीश जालो, अशा पद्दतीच्या बाकीच्या सगळ्या एका बूस्ट आमी दिवपाक शकले. बट उद्यम पोर्टल PMEGP हातूंतल्यान MSMEक आनीक बूस्ट दिवपाचें काम सातत्यान आमच्या सरकारान केलां. आनी आतांच म्हणजे इंडस्ट्रीज मिनिस्टरांचें सांगलें की मोर दॅन 90,000 it is 91,000 MSMEs ज्यो हांगासर रजिस्टर जाल्या, भितरल्यो 98% is micro entrepreneurs आसात. स्मॉल मायक्रो एंटरप्रिनर्स तेंच्यांनी सुरवात केल्या आनी वुमन एंटरप्रिनर्स आसात, बारीक बारीक आपल्यो एंटरप्रिनरशीप तेंच्यांनी दाखोवन दिल्या, हें बी आमी पळयलां. आनी सातत्यात गोंयच्या इकॉनॉमीक तशें पळोवंक वचत जाल्यार इतल्यान बीग इंडस्ट्रीज सपोर्ट करता अशें ना, तर गोंयची इकॉनॉमी जी आसा ही ऑर्डिनरी सिटीजन्स, ऑर्डिनरी म्हणजे MSME हातूंतल्यानूय बी म्हणजे आमी पळयता की आमचो लोकल ट्रेडर आसतलो, टुरिजम एंटरप्रिनर्स आसतलो, वुमन सेल्फ हेल्प ग्रूप आसतलो, आर्टिजन्स आसतलो, टॅक्नोलॉजी स्टार्टअप आसतलो, फूड प्रोसेसर आसतलो, सर्वीस प्रोवायडर आसतलो किंवा विलेज बेस्ड एंटरप्रिनर्स आसतलो. म्हणून हांवें म्हटलें की गांवांत काम करपी एखादो कुंभार सुद्दां जो आसा पयलीं तो is an entrepreneur, but आतां पर्यंत पयलींच्या सरकारांनी तेज्या कडेन एंटरप्रिनर म्हणून केन्ना पळोवंक नाशिल्लो, ताका ते एंटरप्रिनरशीप येवंक नाशिल्ली, बट आतां येवपाक लागला, ताका रजिस्ट्रेशन मेळ्ळा, ताकाय दिसता हय I am also the industrialist म्हणटा तो. गोंय पुलिशेच्या गुन्यांव फांट्यान हणजूण वाठारांत चलपी बनावट कॉल सेंटराचो पर्दाफाश केलो. ह्या कारवायेंत गुन्यांव फांट्यान 15 जाणांक अटक केली. ह्या बनावट कॉल सेंटरांत वापरिल्ले लॅपटॉप, मोबायल, चार्जर आनी हेर इलेक्ट्रीक सामान पुलिसांनी जप्त केला. तशेंच दुबावीत आरोपींक 6 दिसांची पुलीस बंदखण फर्मायल्या. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. जी सुडान 35 कोटी खर्च करून बांदिल्ले स्पॉट कॉम्प्लेक्स भाड्यान दिवपाच्या प्रस्तावाक लागून राजकी वातावरण गरम जावपाक लागला. गोंयच्या तरणाट्यां खातीर, शाळेंतल्या विद्यार्थ्यां खातीर थळावे फुटबॉल क्लब तशेंच खेळां संघटनां खातीर बांदिल्ली ही सुविधा ताचो वेवसायीकरण जावचो न्हय अशी मागणी आसा. मजगतीं येवपी विधानसभा वेंचणुकेचे फाटभुंयेर विरोधी युती संबंदी चालना सुरू जाल्या. 5 जुलयाक काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकर परत येतकीच युती संबंदी चर्चा सुरू जातली अशें गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे अध्यक्ष विजय सरदेसाय हांणी सांगलें. म्हणणें इतलेंच आहा की जी सुडा स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर जो करता हो बरोच करता, वायट न्ही, पूण स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर करतकर तो काडून एक जर पार्टीक दिवंक गेले, एक प्रायवेट पार्टीक दिले वो ते स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चराचे सरभोंवतणी जोडपाक सोडले प्रायवेट पार्टीक दिवन लॉंग लिजाक 10-10 वर्सांचे, जाल्यार आमच्या एक्चुअल फुटबॉलाक वो आमचे स्पोर्ट्सांक, आमच्या भुरग्यांक, आमचे क्लबांक, आमचे गोवा फुटबॉल असोसिएशनाक हांकां कांय फायदो जावचो ना. श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम दिल्लो आहा तांणी ऑलरेडी, तो दिलो, आतां बरो डेव्हलप करप आनी तो काडून दुसऱ्यांक दिवप, हें अशें कित्याक करतात? We are not creating champions, we are not using the infrastructure to create champions. Our sports policy is based on revenue. कितले आमी जोड जाता ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर हो आमी फोकस करता. इलेक्शनाच्या दिसांनी खंयचीच लीज करप म्हणल्यार कितें तरी हाजेर गिव एंड टेक आसा आनी इलेक्शन फंड तयार करप हो लोक दितात. They are creating good sports infrastructure, nothing wrong about that, but leasing out to private individuals and not giving a chance to local sportsmen, local players, local students, local schools, local clubs and local football association is wrong. आनी हें कितें आसा तें सरकारान बेगीनच्या बेगीन क्लॅरिफाय करचें, ना जाल्यार सरकाराक हाजेर आमी we will expose the government and will have to escalate the issue. Alliance जे तांचे बरोबर ना तांकां ती लेटर बरोवप न्ही, तें म्हाका कितें आहा, आमी ऑलरेडी आसात न्ही तांचे बरोबर. की तांचे डेस्क इन्चार्जान म्हणिल्लें की एक कमिटी काडटली आनी ती कमिटी आमचे कडेन उलयतली 30 तारखे पयलीं म्हणून. आज 30 तारीख जाली, अजून मेरेन कमिटी अशी म्हाका कोणें उलोवंक येवंक ना. पूण गिरीश बाबान म्हाका एक मेसेज घाल्ली की आपूण तामिळनाडू वता आनी 5 तारखेक येवन आमी उलोवया म्हणून. हांवें ताका बरें म्हणून सांगलां. पूण एक आमी चिंतपाक जाय की इलेक्शन ह्या वर्सा आहा, कितें जावंक जाय तें ह्याच बेगीन जावंक जाय. आमी जें कितें करपाक जाय ओपोजिशन पार्टी म्हणून, गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून, तें आमी कामाक लागिल्ले आहा. इलेक्शन झगडपाक आमची तयारी करून वतले, पूण हातून सगळे लेवलाचेर म्हणल्यार डेटा एनलायज करून खरें ट्रॅक्शन खंय आसा तें पळोवन थंय आमी पांय घालतले. गोमंतक टुडे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव दीप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. ये मेरी पहचान और ये पारुल यूनिवर्सिटी की पहचान. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठ्ठात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढतात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.